नव्या पाठांत तुमचें स्वागत आसा. पाठ 11 शबै. पयलीं नवीं अक्षरां शिकुया. पयलें अक्षर आसा श. श. आतां श कशें बरयतात तें पळोवया. पयली गांठ आनी मागीर र बरोवप, उबी वळ आनी शिरोरेशा. दुसरें नवें अक्षर आसा थ. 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 आतां थ कशें बरयतात पळोवया. पयली गांठ बरोवची आनी मागीर य बरोवन तें सोंपोवचें, शिरोरेशा मारची. आतां पाठ वाचुया. पाठ 11 शबै. शबै शबै. ढम ढम ढम. शबै शबै. थै थै थै. शबै शबै. छन छन छन. शबै. ढम थै छन. नवें अक्षर ढ छ. परतून एकदा पाठ वाचया. पाठ 11 शबै. शबै शबै. ढम ढम ढम. शबै शबै. थै थै थै. शबै शबै. छन छन छन. पाठान आयिल्लीं नवीं उतरां शबै, ढम, थै, छन. नवीं अक्षरां ढ छ. चित्रांत तुमकां होळी जळयतना दिसता. म्हळ्यार होळी जळयतकच दुसरे दिसा रंगपंचमी मनयतात. आमच्या गोंयानूय शिगमो सुरू जाता. तुमच्या पाठांत हें चित्र दिसतात न्हय तुमकां? हातूंत आमकां घोडेमोडणी दिसता. म्हळ्यार घोडे नाचयतना मनशां दिसतात. तशेंच हे रोमटामेळ तुमकां पळोवपाक मेळटात. हे चित्ररथ आमच्या गोंयांत शिगम्या दिसांनी जायत्या शारांनी पळोवपाक मेळटात. तर हो पाठ शिगम्याचेर आदारीत आसा. हो पळयात शिगम्यान वाजयता तो धोल आनी तासो. हो तासो. तर तुमच्या पाठांत ह्या चित्रांत जायते लोक जायतीं वाद्यां घेवन नाचतना दिसतात. तर हो पाठ शिगम्याचेर आदारीत.